आमचे भितर जियेता म्हणटकूच आमच्यान ताका बंद धरूंक जायना, पूण आमचे सेवे वरवीं आमच्या हुस्क्या वरवीं ह्याच जेजूक आमी दुसऱ्यांक वांटटा आनी दुसऱ्यांक ह्या जेजूचो अनुभव फावो जाता. आयज हांगा हे भेटे वरवीं जंय आमची सिनियर सिटीजन्स हाजीर आसात, भयणी आनी हेरां हाजीर आसात, हे भेटींतल्यान आमी जेजूक एकामेकाक दिवंक, जेजूक वांटूंक हांगा आयल्या. आनी पासत हेंच जेजूचें जिवें आसणें आमच्या आसण्या वरवीं, आमच्या ह्या कार्यक्रमा वरवीं एकामेकाक बरें उतर दिवन, एकामेका सगळें हुस्को दाखोवन, एकामेकाची सेवा करून जेजूची कुशालकाय दुसऱ्यांक वांटून, जेजूची शांती दुसऱ्यांक वांटून Soglia vela, sordes pura pakai tolu, sodas moja, sorbes pora sobe moja opia. Vorbic pido, calteacea canari cobor podo, tibor gotoci, vacani cora, ecastalianta cenau, vor canuia. Soglia vela, दोतोर नर्सी माद्री भयण्यो जाणट्यांची सेवा करतना जेजूचो रूपकार तांचे सगळें पळोवंक आनी तांच्या काळजांत मोग, कृपा, दयाळाय आनी सोंसणीकाय फावो करूंक बाप्पा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सगळ्या पिढीवंत भावा भयणांक जीं घरांत तशेंच हॉस्पिटलांत दुयेंत आसात, तांकां जेजून आपल्या पवित्र रोगतान धुवन काडूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. नातालांच्या समयार आख्ख्या संवसारांत शांती आनी संवस्काय निर्माण जावंक आनी झगडीं झुजां बंद जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भाव भयणीनो, तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो, क्रूस मोसो आसलो. जिणेक मोजे तुझे विडे ना शांती ना बोलवासो. तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो, क्रूस मोसो आसलो. जिणेक मोजे तुझे विडे Omru civitaco, parok tuot miaco, kuor sorvoreco, patirus de
तूं चोलोयताय तूंच मोसो राजा कृपा कापू उपोण पडटाय देवी जिवितान बोताय पांकी देवी जिवितान बोताय जेसू तूं मोगचिवो ओगू जिविताचो तारोक तूं ओव्याचो कुंवर सोडवोडेचो जेसू तूं मोगचिवो ओगू जिविताचो तारोक तूं जिणेक मोचे तुझे विडे ना शांती ना मोर बसो तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो तूच मोसो आसरो जिणेक मोचे तुझे विडे ना शांती ना मोर बसो जेसू तूं मोगचिवो ओगू जिविताचो तारोक तूं ओग्न्याचो कुंवर सोडवोडेचो जेसू तूं मोगतूच मोसो राजा कृपा कापू उपोण पडटाय देवी जिवितान बोताय तूं चोलोयताय तूंच मोसो राजा जिणेक मोचे तुझे विडे ना शांती ना मोर वसो जेसू तूं मोगचिवो ओगू जिविताचो तारोक तूं ओग्न्याचो कुंवर सोडवोडेचो जेसू तूं मोगचिवो ओगू जिविताचो तारोक तूं ओग्न्याचो कुंवर सोडवोडेचो शांती विसो तुझे लागीं ओगू जिविताचो तारोक तूं ओग्न्याचो कुंवर सोडवोडेचो जेसू तूं मोगचिवो ओगू जिविताचो तारोक तूं ओग्न्याचो Vão de gauta, Deu povitravia. Vão de gauta, Deu povitravia. Só pula zara, उत्कटे नवे जीवी. सोनाडलेली शांती फावो करची आमकां शांतीची हातयारां करची आमकां ओतमेची कुडीची बरी भलायकी दिवची म्हूण जेजूनच शिकवलेलें प्रार्थना म्हणून बापाक विनंती करुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मारिया आमची माय, आमच्या गोऱ्याबेंची, आमच्या समुदायांची, आमच्या फिरगोजांची आनी पवित्र सभेची आवयती,
तिचे उद्देशी आमकां जेजू मेळ्ळो. आमी जेजूची पाटलावदारा आनी गोवाय कशें जियेतले हांव जाल्यार ह्या वयचे मोजतीची आमकां गरज. तिका उलो मारून तिची मोजत आमी मागुया म्हणून. नोमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे कांय आसा. वस्तोऱ्या भितर तुजो दैव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरांत. आमेन. जेजू बापान आमकां दिल्लें व्हडतें देणें. जेजूच्या श्रेश्ठ देण्या खातीर भोव पवित्र त्रित्वेक आमी बरोबर वाखाणुया म्हणून मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोकल्यो वागोवया. देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं. देवाचो पूत तुमकां बरी भलायकी दिवं. आमेन. पवित्र आत्मो तुमकां आपले शांतीन भरूं. आमेन. देव तुमची कूड आनी आत्मो राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेर आपलो परसोळ घालूं आनी तुमकां सासणीक जिविताक पावों. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर, तुमच्या घरच्यांचेर, समुदायांच्या वांगड्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. God makes all things wonderful and beautiful for us when we seek His blessings. Let us feel the showers of blessings and get set for the rest of the day to celebrate love and the love that came down from heaven to serve humanity. Taram pam pam, taram pam pam. Pararam pam pam, pararam pam pam. Guli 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 pararam pam pam. Ole ole. Guli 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 pararam pam pam. Ole ole. Guli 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 pararam pam pam. Meole? Pam pam pam. Guli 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 pararam pam pam. Pararam pam pam. Pararam. Sisters, action. Guli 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 pararam pam pam. Ole ole. Pararam pam pam. Guli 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 pararam pam pam. Oh yeah, oh yeah. Guli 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 pararam pam. Oh yeah, oh yeah. Guli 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 pararam pam pam. बरं आता तुमच्या राईट साईड कोण आहात का पळय. हा स्माइली बरो हाय म्हण. लेफ्ट साईड कोण आहात काय पळय. पम पम pararam pam pam. Guli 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 pararam pam pam. Pararam pam pam. Pararam pam. दुसऱ्या. Oh yeah, oh yeah. Guli guli एक साइड राइट साइड. Oh yeah, oh yeah. ओके. आता शेजाऱ्याक. पम pararam pam. नेक्स्ट साइड. Guli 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 pararam. Ole ole. Guli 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 pararam pam pam. Ole ole. Guli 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 pararam pam pam. आता फास्ट शेजाऱ्याकडे हात दिला ग तुमच्याच दिव्या. ओके 1 2 3 pararam pam pam pararam pam pam. Guli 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 pararam pam pam. Pararam pam pam pararam pam pam. Guli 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 pararam pam pam. Oh yeah, oh yeah. Guli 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 pararam pam pam. Oh yeah, oh yeah. Guli guli guli. Thank you. Yellow group. Only yellow grip. Robin was very good. What is the name of the song? No. Close by, close by. Bombay. Bombay. Huh? Think. Easy. Very good. Okay, Bendra. The name of the song is Bendra Festa. Who is the singer?
Anyone from pink? Okay, huh? Very good. Hands together. Okay. Ready? Okay, Muhammad Rafiq कोणी म्हणला? Muhammad Rafiq correct. आणि नाव कादराचे. Others don't prompt, huh? प्रॉम्प्ट केल्यार तांकां मार्क्स वयतले. Anyone can try. Okay, they get 10 marks. 10 marks. Who wants to tell the name of the song? Bom Jesus Ciao Comentando. Very good. 10 marks for the orange. 10 marks for orange. Kindly note. Now we are going here for the blue, dark blue. Big pen. Yes, expert here. नाम कांदाराची कितें? कुठून होतात नाही कोण कोंकणी समजूंक नासलेलो आहा थोडी हात मिस्टर सिस्टरी आहा एनीबडी हू डजंट अंडरस्टँड कोंकणी ओके बरें मातशी मिक्स करुया आनी एक भास आहा एक इंग्लीश भास आहा एक कोंकणी आहा आनी तिसरी आहा सांगा ती कोंकलिश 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 हांव मातशी ती भास उलयतां तुमकां हांगासर पळोवन आमी खुशाल तुमी वेगळ्या वेगळ्या आमच्या जाणट्यांच्या घरांतली त्रास काडून हांगा आयल्यार म्हूण आमी जाणो आमची पिराय वाडटा वाडटा आमकां मागीर प्रवास करूंक कठीण लागता इट्स डिफिकल्ट टू ट्रॅवल आनी तरी आसतना तुमी त्रास काडून हांगासर आयल्यात हो सांगाती वेळ सारूंक आमचे मदें संबोंद खोलावूंक नातालांची परब संबंदांची परब Christmas is a feast of ओके नातालांची परब संबंदांची परब तुम्ही जाणत आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकार वाचता जेनेसीस न्हू देवान रचतना मनशाक कोणा सारको रचलो आपल्या सारको आनी देव आमी जाणो दोतोरनीन शिकल्या देव त्या जाणांची फॅमिली ऑफ 3 पर्सन्स तांचे मदें संबंद आसा बाप पुताचो मोग करता पूत बापाचो मोग करता पवित्र आत्मो मोगाची गांठ मोगाचो संबंद आनी देखून देवान मनशाक आमकां तुका आनी म्हाका रचतना संबंदान जिवंक रचलेली न्हय पूण आमी मनशांनी संबंद तोडले आमी जाणो त्याच उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां सुरवातेकूच मेवता न्हय आदाम आनी एवेक कितें जालें पळय तें देव बागेन आयलो तेन्ना गार्डनान आयलो तेन्ना आदाम देवाक कितें सांगता देव आदाम उलो करता म्हणटा आदाम खंय आसाय तूं आनी आदाम कितें सांगता लिपून रावलो कित्याक लिपून रावलो तो म्हणटा देवा हांव तुका भियेता ज्या वेळार पातोक आयले संबंद तुटून पडले द मोमेंट सिन सेल्फिशनेस आदाम देवाक भियेनासलो आदामा मदें आनी देवा मदें संबंद आसलो पूण आतां पातोक केल्या उपरांत आदामा मदें मनशा मदें आनी देवा मदें संबंद तुट्टा आनी जेन्ना देव आदामाक विचारता आदाम कित्याक भियेताय तूं म्हाका हांवें आदवाडलेलें फळ केलें आदामान म्हणूं येतालें न्हय वय म्हजो गुन्यांव जालो ना कित्याक कोत्ता आदाम आपले बायलेक बोट दाखयता आनी म्हणटा तिणें तिका तुवें रचलें आदामा मदें आनी एवे मदें मनशा मदें पातका उद्देशी संबंद तुटून पडटा आनी जेन्ना देव एवेक विचारता एवा कितें केलें तुवें एवा कितें म्हणटा एवेच्यान सांग वयतालें गुन्यांव जालो म्हजोच गुन्यांव जालो आनी म्हज्या घरकाराचोय गुन्यांव जालो बोगस आमकां म्हणलें तिणें
कितें म्हणलें सेर्पेंतीन सोरपान नाडलो आनी सोरपाक कोणें रोचलाय तुवें रोचलाय आदांव एवेचेर बोगलाण घालता एवा श्रिश्टीचेर सोरपाचेर बोग म्हणटो सगळे तरेचे संबंद रिलेशनशीप पातका उदेशीं तोडून पडटात आमचे मदें देवा मदें आदावा मदें एवे मदें मनशा मदें आमच्या आपलेपणाक लागून आमचे मदें संबंद तुटून पडटा न्हयच आमचे मदें श्रिश्ती मदें श्रिश्तीचेर कितलें वायट उपरासलां तें आमी जाणवता आमचो पापसाय उगडास करीत आसा आमी श्रिश्तीची निगा घेवंक जाय सांबाळ करूंक जाय श्रिश्ती आमचें सगल्यांचें घर आनी देखून देव कितें करता देव आमकां मनशांक साणिना देवाच्यान आमची सोडवण जायत्या भासांनी करूंक जाताली एकाच उतरा उदेशीं करूंक जाताली ना देव मनीस जाता आमचे मदें येता संबंद बांदूंक येता आनी देखून नातालांची परब म्हळ्यार संबंदाची परब इट्स अ फिस्ट ऑफ रिलेशनशीप नातालांच्या समयार आमी देवा लागीं एकामेका लागीं श्रिश्टी सवें आमचो संबंद अदीक घट करूंक नातालांची परब म्हाका उलो मारता सुरवातेक आमची दोगांय कॉम्पेर तानिया आनी फेलिजा एकामेका विचारतालीं न्ही एकलें दुसऱ्याक विचारतालें नातालांची परब म्हळ्यार कितें आनी एकलें सांगतालें बरें न्हेसप बरें जेवण करप नाचाक वचप डेकोरेशन घालप क्रीप करप ह्यो वस्तू करप वायट न्हय पूण हातूंतल्यान सगल्यांतल्यान आमचे मदें संबंद घट जावंक जाय आनी संबंद घट जातले जाल्यार आमी एकामेका सगळें यात्रा करूं तुमी जाणत आमचो बाप साहेब आमकां बोगोरो बोगोरो उगडास करतात म्हणटा आमी जेजूचे परिशोदीक शीस कशें जिवंक जाय सिनडल रिलेशनशीप एकामेका सगळें यात्रा करूं आनी जेजूच्या जल्मा समयार जायत्या भासांच्यो यात्रा जाल्यो लॉट ऑफ पीपल हू जर्नीड सांगशात म्हाका जेजूचे पोरवे समयार जल्माचे समयार जायत्या जाणांनी यात्रा केली एक तरी कितें मनान येता 3 किंग्स आनी कितें तेगा राजांनी उदेंतीच्या तेग विद्वानांनी यात्रा केली आनी कोणें केली ताचे आदी पयले सुवातेर जेन्ना देवदूतान नाझरेतच्या एका चेडवाक सांगलें भियो नाका तूं देवाच्या पुताची माय जावची आसा मारयेन कितें गेलें हय आपलो जबाब दिलो पूण जबाब दितोच तिणें यात्रा केली कोणागेर गेली ती आपले मावशे भयणीगेर गेली आनी ज्या वेळार ती मावशे भयणीगेर पावली आनी मावशे भयणीक नोमान केलें एलिझाबेथीन कितें केलें एलिझाबेथीन सांगलें केदें व्हडलें भाग म्हज्या सोमयाची आवय म्हज्या घरान येवंक तुज्या नोमानाचो साद आयकोना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली मारयेन ही यात्रा केली देखून खुशालकायेची यात्रा तिणें आपले मावशे भयणीच्या जिवितान तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकाच्या जिवितान खुशालकाय हाडली जेन्ना आमी एकामेकागेर वेता एकामेकाची खबर घेता तुमी आयज यात्रा करून हांगासर आयल्यात न्हय आनी आमकां एकामेकाक पळोवन खुशालकाय भोगल्या की ना तुमच्या एक एकल्याच्या जाणट्यांच्या घरान थंयच रावन तुमची जेन्ना एकामेकाची खबर घेतात एकामेका सगळें हुस्को दाखयतात तेन्ना मारये भाशेन तुमी दुसऱ्यांच्या जिवितान खुशालकाय हाडटले दुसरे सुवातेर जेन्ना जुजे आनी मारिया ती यात्रा करतात न्हय खंयच्यान वेतात ती नाझरेतच्या नोगरांतल्यान बेल्या नोगरान वेतात यात्रा पिलग्रिमेज चलून वाट टाकूंक वेतात कित्याक वेतात आपलें नांव लावंक वेतात यात्रा ती जे भाशेन मारिया खुशालकायेची खबर आपले मावशे भयणीची सेवा करूंक यात्रा करता तेच भाशेन मारिया आनी जुजे आपलें नांव लावंक यात्रा करतात आनी यात्रा करतना तांचो पूत जल्मता ही यात्रा अवघडायांनी भरलेली यात्रा न्हय त्या आवयक आपल्या पुताक जल्म दिवंक सुवात मेळना आडकोळींनी भरलेली यात्रा तियागांनी भरलेली यात्रा आनी तरी आसतना ते यात्रे उद्देशी आमकां कोण मेळ्ळो जेजू मेळ्ळो आमची जिविताची यात्रा तुमकां हे जाणटे पिरायेर जायत्यो आघोडाय आसात मारियेक आनी जुजेकूय आघोडायो मेळ्ळ्यो मारिया जुजे निराशी जाली नान एकामेकाचेर बोगलांट घालेना देवाचेर शीण केलो ना तांकां आघोडायो मेळ्ळ्यो त्यो मानून घेतल्यो आनी देखून तांचे उद्देशी जेजू मेळ्ळो जेन्ना तुमी आनी हांव
आमकां ह्या घोड्या मेळटात न्हय, पिडेक लागून, एकसूरपणाक लागून, घोडेक तुमकां भुरग्यांचो उगडास येता. आमचीं भुरगीं आसतना आमी हांगासर आसाव, तियाग आडकोळी आव्हानां, पूण जेन्ना आमी ती मारये भाशेन जुजे भाशेन मानून घेता तेन्ना आमचे उद्देशी आमी जेजूचे गोवाय जाता. तिसरी यात्रा, जेन्ना जेजू जल्मलो, देवदूत कोणाक दिश्टी पडले? गोडवां राखण्यांक न्हू, इन राखतल्यांक. जुदेवांच्या समाजान इन राखतल्यांक, गोवळ्यांक मोल नासलेले, समाजाचे भायर आयलेले आसलेले. पूण देव कोणाचो उगडास करता? आपल्या देवदूताक कोणाची धाडटा? ग्रेस मनशां सरशीं धाडिना, साद्या मनशां सरशीं धाडटा. समाजाचे देगेक जियेतल्या सवें धाडटा. नातालांची परब आमकां देवाचो उलो, जांकां समाज चड सोलेकिना, तांकां मोल दिना, आमचो पापसाहेब उगडास करता. फुडल्या वर्सा ह्या उत्सवीक वर्सान आमी दुसऱ्यांक बोरवांसो हाडूंक, कोणाक? पिडेस्तांक, जाणट्यांक, बोणकोणी नासलेल्यांक, समाजाचे देगेक जियेतल्यांक, तांचे सवें आमी हुस्को दाखोवं. हे हाकाच लागून ही आमची जमात आमी केल्या. एकामेका सगळे आमी हुस्को दाखोवं. आनी तुमी घरा वयतूच तुमच्या जाणट्यांच्या घरांनी जायतीं दुसरीं आसात, तांचे सगळें हुस्को दाखोवया, तांकां बोरवांसो दिवया. आमी बोरवांशाची यात्रेकारां जावया. आनी चवथी सांगलेली तुमी, चवथी यात्रा कोणाची? ते विद्वान सगळ्याहून लांब यात्रा करतात. कोणा फाटल्यान वेतात ते? स्टार. तांकां एक नोकेत्र दिसता. तांच्यान म्हणूं येतालें, ह्या नोकेत्रांनी कित्याक आमी आमचें काम करुया? ना, ते नोकेत्रा फाटल्यान वेतात. दुसऱ्या उतरांनी दे डिसन. नोकेत्र कित्याक दिसता काय? नोकेत्रा फाटल्यान वेतात. हेरोद पातशायगेर वेतात. हेरोद पातशाय तांकां सांगता, तो तुमकां मेळत जाल्यार आमकां येवन सांगात. पूण ना, ते नोकेत्रा फाटल्यान वेतात. आमच्या जिवितान जायत्यो घडण्यो घडटात. आमच्यान ते म्हणूं येता, म्हाका कित्याक पडना, पूण त्या घडण्या उद्देशीं देव आमकां कितें तरी सांगूंक सोदता. आमच्या जिवितान जायतीं नोकेत्रां दिसती पडटात. देव आमकां आमच्या जिवितान दुसऱ्यांक बरें करूं. जेजू बरें करीत गेलो, दुसऱ्यांची सेवा चाकरी केली, दुबळ्या धाकट्या सवें, पिडेस्तां सवें, जाणट्या सवें हुस्को दाखयलो. नातालांची परब आमकां हेंच करूंक आपयता. आनी हें सांगूंक तुमकां एक सुपुल्ली खबर सांगता. तुमी सगळ्यांनी मादर तेरेसाची खबर आयकल्या न्हय? कलकत्ताच्या बागेंत मादर तेरेसाची. जेन्ना ती 70 वर्सांची पिरायेर पावली, जाणटी जाल्ली, तुमचे मदें जायतीं जाणां, म्हाकाय जालीं 70 वर्सां. मादर तेरेसा 70 वर्सांची पिरायेर पावली तेन्ना तिका नोबेल पीस प्रायज मेळ्ळो, शांतीचें इनाम. नांव वस्ती जाली आनी तें इनाम घेवन ती युरोपाक गेली. त्या इनामाक लागून नोबेल पीस प्रायज मादर तेरेसाचें नांव आख्ख्या संवसाराक गाजलें. आनी तें इनाम घेवन परत येताना ती रोमा शारांत आयली खंय. आनी ती रोमा शारांत आयल्या म्हूण गोमना फुडें थंयसरले जायते पत्रकार, जर्नलिस्ट ते तिका मेळूंक सोदताले. तुमी जाणत, कोणूय नांव असतो जालो म्हणून पत्रकार मेळूंक येतात. आनी मादर तेरेसान हे भाशेन एक व्हडली पत्रकारांची जमात केली खंय, प्रेस कॉन्फरन्स. जायते पत्रकार आसले, जर्नलिस्ट आसले. आनी मादर तेरेसान आपली सुपुल्ली बोली केल्या उपरांत ती बसली खंय. पूण एक पत्रकार उठलो, जर्नलिस्ट उठलो आनी ताणें सांगलें, मादर तेरेसा हांव तुका एक विचार करूंक सोदतां. आनी मादर तेरेसान सांगलें, विचार, कितें विचारूंक सोदताय? आनी ताणें मादर तेरेसाक मातसो दुखयतलो कसो विचार केलो. कितें सांगलें ताणें? मादर तेरेसा, तुका 70 वर्सां जालीं, तूं जाणटी जाल्याय, तूं आनीक कितल्या वर्सां वाचतली? आनीक 5 वर्सां वाचशी. तुका दिसता तूं मोडटली तेन्ना हो संवसार तुज्या वावराक लागून बदलतलो? डू यू थिंक दॅट वेन यू डाय देर विल बी नो पॉवर्टी इन द वर्ल्ड, नो मिजरी इन द वर्ल्ड, नो जस्टीस इन द वर्ल्ड? तुका दिसता तुज्या वावरा उद्देशीं तूं हो संवसार बदलतली म्हूण? मातसो अपमान करतलो कसो, दुखय तूं मोडटली. तुज्या वावरा उद्देशीं तुका दिसता तूं संवसार बदलतली म्हूण. आनी मादर तेरेसान कितें केलें? मादर तेरेसान आस्त्या तोंडान सांगलें खंय, म्हज्या इश्टा, ही चिंतना केन्नाच म्हज्या मनान घडूंक ना. आय नेवर थॉट ऑफ दीस. म्हज्या वावरा उद्देशीं, म्हजे सेवे उद्देशीं हांव हो संवसार बदलतली. ह्या संवसारान आनीक दुर्बळकाय, अनीत, वायट आसचें ना, हें म्हज्या मनान केन्नाच येवंक ना. आय नेवर थॉट ऑफ दीस.
हांव एकूच करूंक सोदता म्हज्या वावरा उदेशी ह्या संवसाराच्या समदिरान हांव ह्यो बरेपणाचो थेमो घालूंक सोदता. All that I want to do through my work, through my service to the poor, is to put one drop of clean, transparent water in the ocean of the polluted waters of this world. ह्या संवसाराच्या मेळ्या उदकान, मेळ्या उदकाच्या समदिरान हांव बरेपणाचो, नितळपणाचो एक थेंबो घालूंक सोदता. हें सांगल्या उपरांत मादर तेरेसा ओगी रावली ना खंय, ताका विचारलें खंय तूं करूंक कबूल आसाय, तुंय म्हजे बरोबर एक थेंबो घालूंक कबूल आसाय. आनी ताणें सांगलें खंय मादर तेरेसा हांव घालूंक कबूल आसा. ताणें सांगलें तूं घालूंक कबूल आसाय जाल्यार 2 थेंबे जातले, तुजो थेंबो आनी म्हजो थेंबो. ताणें सांगलें खंय मादर तेरेसा करूंक कबूल आसा. मादर तेरेसा ओगी रावली ना, ताका विचारलें खंय तूं काजारी, तुका बायल आसा. ताणें सांगलें खंय आसा, बायल आसा. तिणें ताका सांगलें खंय तूं घरा वेशी आनी तुजे बायलेक सांगशी आनी ती तर ह्यो बरेपणाचो, सेवे चाकरेचो, दुसऱ्यांच्या उस्क्यान भरलेल्या जिविताचो थेंबो घालूंक सोदीत जाल्यार 3 थेंबे जातले. तूं करूंक कबूल आसाय, आर यू रेडी टू गो एंड स्पीक टू युअर वायफ. ताणें सांगलें खंय हांव कबूल आसा. मादर तेरेसा ओगी रावली ना, ताका विचारलें खंय तुका भुरगीं आसात. ताणें सांगलें खंय म्हाका भुरगीं आसात. कितलीं आसात? 3 आसात. तूं कबूल आसाय घरा वचून तुजे बायले बरोबर तुज्या भुरग्यां लागीं उलोवन आनी ती 3 जाणां ह्यो बरेपणाचो थेंबो घालूंक कबूल आसत जाल्यार 100 थेंबे जातले. आनी ह्या 100 थेंब्यांचेर देवाचे कृपेचो, पवित्र आत्म्याचो पावस पडून एक धाकटी जोर तरी जातली. आनी हे जोरीचेर देवाच्या आशिर्वादान एक सोमदीर जातलो. कित्याक सोमदिराच्या उदकानूय थेंबे आसात. थेंबे नासले जाल्यार सोमदीर आसचो नासलो. भावां भयणीनो, नातालांची परब आमकां एक एकल्याकेच करूंक आपयता. आमच्या जिविता उदेशी एक एकलो आमी भुरगीं जावं, तरणाटीं जावं, जाणटीं जावं, आमी हांगासर आयज सगळीं आसात. आमचे मदें इतलीं तरणाटीं आयज आयल्यान म्हूण आमी खुशाल, तांकां दिन वाजता. आमी मोटले पिरायेचीं आसां, जाणटीं आसां, पाद्री आसां, माद्री आसां, बिस्प आसा, आमी एक एकलो जेजू भाशेन, मादर तेरेसा भाशेन नातालांचे परबेचो फोळ कसो एकामेकाच्या उस्क्यान भरलेलो, सेवे चाकरेचो, बोगसण्यांचो, शांतीचो एक थेंबो घालीत जाल्यार आमचे एक एकल्याचें जिवीत, आमचीं जाणट्यांचीं घरां, आमचे समुदाय, आमचो सेजा सामार, आमच्यो फिरगोजो बरेपणाचो समदीर जातल्यो. हें करूंक कबूल आसात तुमी? कोणाक ह्यो थेंबो घालूंक खोशी ना? कोणाक खोशी आसा जाल्यार हात वयर काडात पळय. जायत्यांक ना दिसता खोशी तुमकां. खोशी आसा मू? बरें, तुमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेली, कृपेन भरलेली नातालांची परब आनी देवाच्या शांतीन भरलेलें नवें वरोस हांव दिता. खेरीत भाशेन आमच्या कारितासान वावुरतल्या सगल्या आमच्या भाव भयणींनी, पाद्रींनी, माद्रींनी, आमच्या सहकाऱ्यांनी हांगासर जायतीं तरणाटीं आदार करूंक आयल्यान तांकां दिन वाजता. खेरीत भाशेन तुमी त्रास घेवन हांगा हे समोरमणेक आयल्यात. तुमी वेगळ्या वेगळ्या जाणट्या घरान आसात, थंय आमच्यो माद्री भयणी आसात, तुमचे फिरगोजेचे याज्ञीक आसात, थंयसर गृहस्थी भाव भयणां तुमची सेवा चाकरी करतात, तांकांय दिन वाजता. आनी आमी सगळीं हे परबेचो फोळ कसो एक एकलो आमी बरेपणाचो, शांतीचो, एकामेकाच्या उस्क्यान भरलेल्या जिविताचो, सेवे चाकरेचो थेंबो घालूंक वावुरया. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. खुशालकायेन भरलेलो नातालांचो काळ आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें नवें वरोस हांव तुमकां हांव दिता. Different houses, I think. They are very similar. They have shuffled it.
Are you from Kalangut also? No, she's from Maria Swami. बाती गाँव खंयचो तूं? बाती अरे कमासी बाटये खंयच्या वाड्याची बाटये खंयच्या वाड्या? I'm trying to see a memory there. खंयचें बाट? व्हडल्या बाटयांची बाटये. हांव येता न्हू तुमचे एक वर्स बरोबर बाटली Elisa. Hanger